देवा देवा करगा आमच्या लिनाबाई सोनी तिच्या गोवाचें नांव गोत्तू ना म्हाका मायकल असो आज 31 न्हय वय काजार असो दीस सो आमकां सर्वांक आपयलां न्ही जावन म्हाका संतोष भोगता कालेंगी सांगोंक म्हळ्यार मार्ता आनी मोरयेकर जेजू गेल्लो न्हय आनी जेजू अखेरीक एक मार्ताक एक उतार सांगता ते मार्ता मार्ता मोरयेन एक बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसावन तो काडूंक कोणाकी जायना न्हय आज ह्या लिना बायनांनी मायकल धाडटून एक बरो वांटो विंचून काडला आनी तो वांटो खालें की म्हळ्यार तुमकां सर्वांक सर्गींच्या सुखाक आपूण व्हरूंक दैते खंडी देवाचें उतार तें करता सो एक वांटो देवान म्हाकाय तिणें आपयला देवाक हांव वर्गां वचूं जावन आसा बरो वांटो दुसरो खंयचोय ना मार्तान सरबराई करनासली ऑप्शन काय आसा कोणाक लिनाबायक पूण तिणें करूं ना तें न्हय आसा न्हय बरो एक सेलेब्रेशन करी येतालें न्हय हॉलांत ओके सो म्हजें नांव कॅल्विन मिनेजस हांव हांगा सोबून टोळसो जर देवाच्या उतराक येच्या पयलें म्हजें जिवीत पळया आमी सक्कड मिसाक हांव येतालो नोवेना करतालो आराधन करतलो आंबरी तीर्थ म्हणटालो म्हजें कुटुंब म्हजो आवय बापूय हांगा आसात सो बऱ्या तरेन हांव जियेतालो आवय बापायक बरें मान दिवन चलतालो मागीर म्हजें शिकप जालें काम करीजे काम करता म्हणटना खंडीत जावन हांव कामय करनासलो बऱ्या कंपनींत म्हाका काम मेळ्ळें फॉरिनांत आसलो सो थंय 15 वर्सां हांवें काम केलां कोणा कडेन राग ना द्वेश ना व्यभिचार करूं ना आनी कितें संवसाराची आशा ना आमच्या लेकरां सोरो पियेनातलो देवाच्या उतराक येवच्या पयलेंत देवाच्या उतराची खरी वळख ना ताच्या मागीर कालें म्हळ्यार प्रामाणीकपणी जियेतालो पूर आसा बरो भुरगो आनी हांव चिंतालो कालें म्हळ्यार हें सगळें केल्यार हांव खंय येता सर्गाक येता हें गरजेचें न्हय आतां मिसा कोसाचें पुराक राजे म्हणून हांव करनासलो आनी उपरांत कोरोना संदर्भार गांवाक आयलो म्हज्या वेकेशनार गांवांक येताना आत्तां कुटुंबाच्या जिविता विशयान सांगून आसलो पळय योत्तू बुलेट काडून आसा बुलेट काय ना बायबल मात्र तो म्हाका आयिल्लो आपूण व्हरू ताका हांव कोण म्हूण गोत्तू ना तो म्हाका कोण म्हूण गोत्तू ना सो म्हाका देवाचें उतार मेळ्ळें ह्या ब्रदरांत हांव सिजू ब्रदर आनी एंटोनी ब्रदर आनी नेक्स्ट आनी एकलो येता थंय ते तो AK-47 गान्नान येता सो ताच्या मागीर काम जालें म्हळ्यार बायबल वाचला बायबलाची खरी म्हाका वळख वचूना कित्याक म्हळ्यार हें तुवें कितलेंय पोटी वाचल्यारी तुका समजना तुमी जाय जाल्यार उतार काडल्यार मातेवाचो अध्याय 13 टायम ना विगी साईजे मातेव चॅप्टर 13 तुमी पळयल्यार हांगा एक उतार आसा तुमी परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजचें ना दोळे सोट पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना कारण म्हजें काळीज दाड्डें जालां इतलेंत कितलेंय पळयल्यार अर्ज जायना सो हें पुरा करनासलो आनी देवाच्या उतराची खरी वळख ना कोरोना संदर्भात गांवाक आयलो प्रामाणीकपणी जिवन आसलो आनी देवाचें उतार स्टार्ट केलें नियाळ करून रोमाकारांक बरयलो पत्रांत हांव स्टार्ट केलें रोमाकारांक पत्र स्टार्ट करून नियाळ करून बसतना ल्हान भुरग्यां बरी बसलो नियाळ म्हाका ब्रदरान सांगलें फाल्यां हांव रोमन स्टडी आसा तूं बस म्हणालो तितलेंत मोरयेक कशें देवदूतान येवन सांगलें पळय आनी तिणें केलें हांवें तितलेंत केलें दुसरे दीस म्हाका कळ्ळें रोमाकारान स्टडी जावन आसा इल्ले दीस येताना कळ्ळें की आनी म्हाका व्हरून खंय घालतात म्हळ्यार मेल्या मागीर व्हरून एमकोंडाकच हांव तयार जालां तशें जाल्यार हांवें चिंतलें इतलीं बरीं कामां म्हजी पुरा बरीं कामां करतालो सहाय करतालो म्हजें म्हाका कितलें जातालें समाज सेवा पुरा करतालो आवय बापाय कोणा कडेन दुस्मान ना खंयची आशा ना संवसाराची आनी हें जाल्लेंत हांवें चिंतलें कालेंगी म्हळ्यार आनी कालें करचें देवाचें उतार म्हाका धैर्य दिवंक लागलें म्हाका देवाचें उतार धैर्य दिवंक लागलें कशें गी म्हळ्यार सांगता आतां आनी सुरू हांवें सांगलें व्यभिचार करूं ना म्हूण न्हय देवाच्या उतराक येताना म्हाका कळ्ळें मातेवाचो 5 अध्याय 27-28 वाक्य तुमी वाचल्यार एका स्त्रियेक जर तर तूं पारदृश्टीन पळयता जाल्यार तिका कालें करचें
ताणे त्या स्त्रिये लागी व्याभिचार केला. जर तर त्या स्त्रिये लागी व्याभिचार केला जाल्यार मोइजेच्या नियमा प्रकार काले गरजे म्हळ्यार एम कोंडू फातर उडोवन जिवेशी मारचे करून हांगी केलें जालें. प्रामाणीक म्हूण सांगतालो न्हय हांगा फेल. आनी उपरांत तुमी पळोवंक गेल्यार विश्वासांत व्याभिचारी. आतां भुरगीं आमकां जातात न्हय, आमकां ल्हान बावतिज्म जाता आमकां कळना ओके आमच्या आवय बापायन आमकां वाडयलां तांकां कांय गोत्तू ना कांय करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ती कुर्डीत जाल्यार अत्मीक रितीन कुर्डी आनी कुर्ड्यांक वाड दाखोवचे पुडारी पूण ती कुर्डी जाल्ले वरवीं आमी कुर्डींत भुरगीं कुर्डींत आतां ब्रदर सांगून आसलो मागणी करतालीं सदांनीच पूण देवाच्या उतरांची खरी वळख ना. आनी उपरांत तुमी क्लियरली पळोवंक गेल्यार विश्वासातली व्यभिचारी म्हूण आसा. विश्वासातली व्यभिचारी म्हळ्यार भावार्थ आमी आमचो बावतिज्म वर्सान वर्स रिन्यू करता न्हय एका निजा देवाक मात्र आनी ताच्या वाटांनी मात्र आमी चलता म्हूण नीज जावन आमचें मोन खंय आसा. संवसारीक रितीन कालें म्हळ्यार हांवें व्हडलो ग्रेस्त जायचे प्रामाणीकपणी जायते. म्हाका कितलेय मस्त पयशे मेळटाले हांव ऑफिसान काम करताना इल्लीगल जावन हांव काणग्यानातलो सॅलरीचे डबल ट्रिबल मेळटाले हांव काणग्यानातलो प्रामाणीकपणी जियेतालो संवसाराच्या तरेन म्हणजे म्हज्या लेकार. पूण तुमी पळयल्यार ह्या संवसारांत व्हडलो मनीस जायचे ग्रेस्त जायचे व्हडलो ग्रेस्त जायचे. आनी हे मनांत आसा की 100% आशिल्लें. ताकाच जाकोबाच्या पत्रांत चॅप्टर 4 वर्स नंबर 4 कितें म्हणटा पळया तुमी. अविश्वास्यानो म्हाकाच सांगून आसतलो आतां ते तुमकां न्ही तुमी कांय तशें आसचे ना बरी आसूं बरो. अविश्वास्यानो ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार ग्रेस्त जायचे पयशे करीचे फॉरीन वचाचे हें पुरा म्हजें थंय आसलें व्हडलें घर बांदीचें सगळ्यांनी म्हाका पळयचें व्हडलें कार काडणेचें सगळ्यांनी म्हाका पळयचें. आज आमी घरांक आल्या बांदचें म्हळ्यार कॉम्पिटिशनार तें हांव बांदलां हांवें बेंगळुरांत जागो काडून घर बांदलें कॉम्पिटिशनार थंय हें पुरो आशिल्लें म्हळ्यार 100%. अविश्वास ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे. देवाच्या दुस्मानाक देव पटलून धरून उम्मा किस दिता गे ताका खंय व्हरून घालता म्हाका. आनी हांव चिंता हांव भारी बरो मनीस प्रामाणीक अशें हरएक म्हजें गलीज जाया पळय देवाच्या उतरां मुखार येताना म्हाका A to Z सगळें दिसोन येता. काळजांत भागेवन बरी हांव चलतां. हे पारिजेव आसात पळय ते दोवे वस्तूर पुरा नचोवन गोंडे पुरा घालन आमी घालें चिंता म्हळ्यार भागेवन लोक तशें चिंतलो भारी बरो मनीस सायबा. सोरो पियेना जाल्यार म्हाका कशें पळयतालें म्हळ्यार आतां सोरो पियन म्हणटा हांव सोरो पियनातलो गे पियनातलो आतां तेका एक सांगिचें न्हय खालें म्हणे हांव सोरो पियोना पूण पळय ह्या संवसाराच्या ग्रेस्त गायी तांतू बरो आम्माल जावन आसलो. ही व्हडली डेंजर सोरो पियेली जाल्यार सर्गाक येता जायते हें व्हडलें डेंजर हांगा तावन भायर हाडूंक जायना. आका पुरा थंय एडिक्शन सेंटर आसात न्हय सोरो सोडच्यांक आसात की आका खंय म्हणी आसात की ग्रेस्त गायी पुरा सोडूंक पुरा फोर्सूत करतात. ग्रेस्त जा इस्कॉलान टिचऱ्यो इगर्जेन पाद्र्याप भायर आवय बापाय कुटुंबाची सगळे ग्रेस्त. कालें केलां रे तुजें कालें आसा रे तुजे कडेन तुवें कालें केलें आतां मागण्याक सदां येता न्हय मागण्याक कांय येना. मागण्या वचोन कांय घर म्हणी मेळ्ळें गे तुका तेंय ताका जाय जाल्यार थोडी रेट्रीट सेंटर आसात ग्रेस्त जावची ग्रेस्त करची. आनी हें पुरा हांव सोदून आसलो देखून हें एक व्हडलें किक्क जायते सोऱ्याच्या की डेंजर. सो हांगाय फेल. सो म्हाका खालें मेळटा आतां मिसाक येतालो गी आंबोरी तेर्स म्हणटालो गी मागीर आराधन करतालो गी नोवेनाक येतालो गी पुरा करतालो लायनीर. पूण म्हजें जिवीत ह्या देवाच्या उतरां मुखार येताना गलीजांतलें गलीज कालें कोत्ता गी काली एक धर्म पाळतालो पारिजे माबरी. आनी उपरांत म्हाका कळ्ळें हांवें कितें करीचें सोम्या काम करनंत आसा काम करतना काम करूंक जायना. रात आनी दीस म्हणले बरे देवाचें उतार नियाळ करूंक सुरू केलें. कांय करूं ना जायते मागणें करूं ना तुमी जिनेराक मागणें केलां गी मागणेंय करूं ना. रात आनी दीस म्हणले बरी सोम्या म्हाका ससनाचें जिवीत जायचें तुजो भुरगो जायचें हांवें कितें करीचें मागणें करूं ना. मागणें पयलें स्टॉप केलें मागणें करचें कित्याक म्हळ्यार वचोन मागणें करा कोणाडेन मागणें करचें कोण म्हणून देव गोतू ना जाल्यार खालें मागणें करचें. सोम्या कडेन हांवें विचारलें सोम्या हांवें खालें करीचें कांय ना तोंड दांपून बसू आनी आयको म्हणलो. आयकलो देवाचें उतार नियाळ केलें आयकलो आयकतना कालें जालें कोत्ताय म्हजें थंय बदलावण. तुमकांय सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी क्रिस्ताचे अनुरुपी जातात क्रिस्ता बरी जातात तुमी
आणि क्रिस्ताचें मोन तुमचें जाता. क्रिस्ताचें ह्या संवसारान कितें आसा? कांय आसा ह्या संवसारान? काही आमकां ह्या संवसाराची आशा पयले ह्या संवसाराची आशाच ना जाता. ग्रेस्त काय आस्त पुरा पळय हें पुरा शाश्वत नाही, तात्कालिक म्हणून कळलें. आणि उपरांत मोगाच्या भाऊ भयणीनो, चड आनी चड देवाचें उतार नियाळ करतना मुजे थंय असले बदलावण आयले. पयलें एक व्हडलें डिसिशन कालें काण गेलें म्हळ्यार म्हजें बेश्टांतलें बेश्ट म्हजें काम. बेश्टें तुमी आतां हांवें सांगलें म्हणून फाल्यां काम सोडनाकात. देवाच्या उतरार बसोवन तुमचें जिवीत देवाच्या उतराक सारी करून मागीर तुमकां डिसिशन काडूंक जाता. फस्ट हांवें डिसिशन काडलें कालें गेलें म्हजें जॉब क्विट केलें. बरें बेस्ट जॉब म्हाका, हांव कामांत मस्तो हार्ड वर्क जायते, बऱ्या कंपनींत बरें परफॉर्मन्सा वयर परफॉर्मन्स, म्हाका प्रमोशन मेळटालें, सॅलरी इन्क्रिमेंट मेळटाली, म्हज्या एज्युकेशनाक म्हाका बेस्ट तें मेळिल्लें. बऱ्या कंपनींत हांवें मागोवंक ना, हांव मागिल्लें म्हळ्यार हांव त्या मागोवन आसलो खंयच्या म्हळ्यार म्हाका बरें काम जाय सोम्या म्हूण. म्हळ्यार कालें कोत्ता की कुंडो दी म्हूण सोम्या उंडो न्ही, कुंडो दी कुंडो दी कुंडो मागतात न्ही. उंड्यो केल्ल्यांक न्ही, कुंडो केल्ल्यांक उंड्याची रूच गोतू ना. तशेंच आमकां हो उंडो जावन आसा न्ही, जावन हो उंडो हाची रूच गोतू ना. आमकां कुंड्याची मात्र कुंडो घालें म्हळ्यार ह्या संवसार हें हांव मागोवन आसा. आनी म्हाका हांगा देवाच्या उतरां मुखार येताना हे कुंडो कुंडो नाका, म्हाका उंडो जाय म्हळ्यार हांवें. देखून फस्ट हांवें कितें केलें म्हळ्यार फस्ट हांवें निर्धार केलो म्हजें कामूंत सोडलें. हांगा आसा म्हजी बायली आसा, काम सोडलें, कालें खावंक जेवंक वेळ जाल्ल्यार पुरो. आतां ब्रदर म्हणलो न्ही, बायल खंय आसा? बायल गांवांत आसा, हाका येताना कावन्सिलींग येताना गोवा आतां इज्रायल आसा. तशें म्हजें जिवीत जावन वचो देवाच्या उतरांनी. हें पुरो देवान म्हाका बदलिल्लें जायतें. आनी उपरांत हांव गांवां आयलो. आतां हांव कालें करना म्हळ्यार म्हजी बायल काम करता, हांव म्हज्या भुरग्याक पळयता आनी देवाचें उतार चड आनी चड नियाळ करनासा. दिसाक 2-3 घंटे चड काल्याक म्हळ्यार प्रिचींग करीचें म्हणणी दाय करन तुमी सूख समजनाका. आतां प्रिचींग करीचें म्हणणी म्हाका सोम्या बरी जायचें, म्हाका सस्नीक जिवीत जायचें म्हणल्यार एका उद्देशा खातीर मात्र दिसाक 2 घंटे वयर देवाचें उतार. आमचें वेबॅक्स म्हणून एक ॲप आसा, तुमकां सर्वांक एक अवकाश आसा. कोणाक जाय तुमी एक अवकाश हे आसा उपयोग करियेत. दनपारां 2 ते 3 वरां म्हणसर कोंकणी प्रेयर आसा आनी सांजेर 9 ते 10 वरां म्हणसर बरी शिकोवन मेळटा. खंय आपूण व्हरता म्हळ्यार 100% हांव सांगता हो संवसार तुमचो दुस्मान जायते. ह्या दुस्मानांतल्यान तुमकां भायर येवंक जाता आनी ताच्याकी चड जेजूक जाणा जावंक जाता. तुमचें मोन आनी तुमचें जिवीत जेजू क्रिस्ताचें मोन आनी जेजू क्रिस्तान जिवीत जाता. नाल्यार ह्या संवसारांत हांव तुमकां सांगता मोगाच्या बोबीनो साथ दितना भायर येवंक 100% हांव सांगता. ह्या संवसारांत हांव तुमकां पयशे करूंक साध्य जाता, काम सोडूंक साध्य जायना मोगाच्या भाऊ. ह्या संवसारांतल्यान भायर येवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार सगळो संवसार सैतानाच्या अधीनाक आला. आनी तूं खंय आसाय? तुका गोत्ता की तुमी म्हणटात न्ही आमी मिसाक येता, आमी मागणे आसा, आमी खंय आसा गोत्ता की देवाचे उतार जुआंवचो 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स नंबर 19 सांगता सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. आतां तूं खंय आसाय? हांव हें बरो उलयना खंयचे सोरोपी येतात व्याभिचार करता ती तांची विशयच ना आमकां. आमी खंय आसा, हांव खंय आसा? पळया तुमी बरें जिवीत जियेतल्याचे तुमच्या लेकार जर तर म्हाका पळयतना हो बरो भुरगो हाका एक बरो एक चेडूं दिवयेत म्हणून आमी चिंता ना. मोगाच्या बाबेन जेजू क्रिस्ता थंय तूं आसाचें मस्त गरजेचें घालें गे म्हळ्यार हांव जेजू क्रिस्ता थंय आसा गी तें मस्त गरजेचें. ह्या संवसारांत आसा न्ही म्हजी ग्रेस्त काय आसा, म्हजें थंय बरेंपण आसा, म्हजी बरी स्वभाय आसा, आमी तेंत पळयता तें न्ही. ह्यो जेजू क्रिस्ता थंय आसा गी. जर तर तूं जेजू क्रिस्ता थंय आसा जाल्यार मात्र फाल्यां तुका सस्नाचें जिवीत मेळटा. तुका पळोवन सर्गाक एंट्री जायना. कोणाक पळोवन? जेजूक पळोवन. तुजे भितर जेजू आसा गी. आनी हें म्हाका कळ्ळें. देखून हर एका दिसा जेजू मात्र आमकां मस्त गरज आसा. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो एक हांव सांगता, तुमी आज आयल्यात आमी एक बायबलान पळयल्या गेल्या त्या दिसा नियाळ करतना कळ्ळें दाक्षिणाची राणी आहा पळय, दाक्षिणाची राणी अर्धो संवसार, आतां अर्धो संवसार म्हळ्यार खंय आमकां गुत्तू ना कितले 1000 किलोमिटर आसात. ती येताली खंय खाल्याक म्हळ्यार सलमाव रायाचे जानवायेची उतरां शिकोवंक. पूण हांगा कोण आसा गोत्ताय? जानवायचो भंडारच जावन आसलो जेजू क्रिस्त हांगा आसा. ताची तुमी उतरां शिकोवंक आयल्या तुमकां सर्गींचे सासनीक जिवीत 100% गॅरंटी मेळटा. सालमांव एड्रेस ना पूण हांगा आसो जेजू क्रिस्त खंडीत ताचें उतरां आमकां चड आनी चड सासनीक जिविता कुशीन व्हरता. आनी आमचोय उद्देश तितलेंच आमी मिसाक वेचे
आंबोरी करचो, तेर्स करचो, मागणे करचे, बायबल वाचचे, या खंयच्याय संसाराच्या कारणा खातीर नाही. एकच आमी सगळ्यांनी सस्नीक जिवी जोडीचे. आता ब्रदरान सांगले बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याची आशा काल्यांगी म्हळ्यार एकच हरी एकल्यानी कालें करीचे, संसारान सेटल जायचे म्हणून जायते. संसारान सेटल जावंक कोण सांगतात बळे ते म्हटले खापाटी, कोणी जावन दिते. एकच जावन आसा तांचे योजन जावन आसा. आमी सगळ्यांनी रक्षण जोडीचें. रक्षण हें आमकां फुकाट्ट मेळना, तुज्या खंयच्या बऱ्या कामा वरवीं हें मेळना. तूं जाय जाल्यार सगळो जीव दिल्यारय तुका मेळना. देखून एक उतार सांगता, मागीर आमी हांव फिनिश करता. रोमाकारांक बरयलो पत्र चॅप्टर 4 वर्स नंबर 5 कोणी वाचतात की? सॉरी, पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर हांवें तें बरें काम केलां, हांवें ताका दिलां, हाका दिलां, हांवें तें केलां, तें पूर आमी सांगताले. सत्य करण्याचेर वंदून नासतना पातक्यांक नितीवंत म्हूण काडटल्या देवाचेर आपलो भावार्थ पातक्यांक नितीवंत म्हूण काडटल्या देवाचेर कोण भावार्थ दवरता, हो तसो भावार्थस ताका नितीवंत म्हणले. हो तसो भावार्थस काले भावार्थ मुरिफात मनीस नितीवंत जाता. तुज्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही, तुवें मागणे केल्ले वरवीं न्ही, तुवें मिसा केल्ले वरवीं न्ही, तुवें बायबल वाचिल्ले वरवीं न्ही, भावार्था वरवीं जेजू क्रिस्तान कितें केलां त्या कुर्सार ताचेर तुवें भावार्थ दवरलोय, तुका काय जाता, तूं नितीवंत. देवा मुखार उबे रावंक योग्य. आमी कालें करता देवा मुखार उबे रावंक योग्य. बरी कामां तें दिचे, हें दिचे. बरी कामां केल्यार मात सरकाक येता, कोण्यो सानान बरी कामां केल्यार. कित्याक कोत्ता की उजव्या कुशीक आसुल्लो सोर ताचे सगळी जिनी खालें केल्या म्हळ्यार व्याभिचारान गली जायन ताणें सरल्ली. मोरच्या पयलें सोम्या मुजे काकूत कर, हांव फातकी सोम्या म्हळ्यार तो दुबळो जालो. ताचेर खाई ना सोम्या, मुजे खाई ना, म्हाका पळय सोम्या म्हणून ताणें जुजून खालें म्हळ्यार ताका आजत सर्गींच्या राजान तूं आसतलोय. ताचेर खालें बरी कामां आसलीं आनी ताका बरी कामां करूं की हे सैनीक सोडटात की ताका खालें करतात. आतां जिवेशीत मारलें की कुर्सार. आतां बरी कामां जर तर ताका करूंक चान्स आसले नासले, पूण ताका सैनिकांनी खालें केलें, जिवेशी मारलें. जिवेशी मारल्यार तो खंय गेलो आतां? खंयची बरी कामां देखून आमची खंयची बरी कामां न्ही मोगाच्या भाव भयणो, कितें जेजू क्रिस्तान बरें काम केलां पळय ताचेर तूं भावार्थ दवर. नेक्स्ट कालें म्हळ्यार पवित्रकायेची जिणी जियोंक तुवें खंय टेन्शन करीचें म्हणना. सोरो सोडूंक, व्याभिचारांत भायर येवंक, भुरग्यांक बऱ्या वाटेन हाडूंक, ह्या संवसाराच्या पयशांत आम्हाला थंय भायर येवंक, ह्या विशयान तुवें खंय खंत करनाका. जेजू क्रिस्ताचें नितीवंतपण, जेजू क्रिस्ता चड आनी चड ध्यान कर. ऑटोमॅटीक तूंय येताय, तुजें कुटुंब सोमेत सासणीच्या जिविताक येतालें. आमेन.